अच्छा अजून पर्यंत मान्य जावना. आयज जातल्यो फाल्यां जातल्यो हे सदांच चालूच आसा आणि आमकां जी आश्वासनां दिता त्या आश्वासनाचे नांव जावन आयज हे दिशेक पावले. आयज आमी आमच्या मागण्या लागून जर आमकां रावचें पडलें जाल्यार आयज आमचे पाशेस काबार जाले तेन्ना आमकां रस्त्यार देंवचें पडलें. इतल्या तेंपाक आमकां रस्त्यार येवचें पडोंक नासलें पूण आतां आमचे पाशेस काबार जाल्या. लाल बोटा जिंदाबाद जिंदाबाद. आमकां जाय आमचो वोट आहे आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय 6 पे ओटी एरियस आमकां जाय 6 पे ओटी एरियस. आमच्यो मागण्यो हम सब लाल बोटा इंडियन एविएशन एम्प्लॉयज युनियन आयज आमचो कॉम्रेड फक्त 2 मिनटां सांगतलो तेन्ना हांव कॉम्रेडा कडेन मायक हँडओव्हर करता. आम्ही हांगा कॅप्टन ऑफ फोर्सा फुडें जमल्यात एक सांकेतीक रितीन प्रोटेस्ट करपा खातीर आनी ताचें कारण जावन आसा की 27 म्हयन्याचो पेंडींग ओव्हरटायम कॅप्टन ऑफ फोर्साच्या ऑफिसान R&Dच्या ऑफिसान आनी गव्हर्मेंटान अजूनही दिवंक ना. आणि तुम्ही जाणात की ड्युरिंग द कोविड पॅन्डेमिक फ्रंटलाईन वर्कर्स म्हणून आम्ही काम केलं फेरीबोटीचेर. कोविडाची कसलीच परवानगी हे भिरांत धरिनासतना फेरीबोटीन गोंयकारांक सेवा 24/7 आम्ही फेरीबोट कामगारांनी दिल्ली आसा. आणि जर तर फ्रंटलाईन वर्कर्स हेल्थ वर्कर्स आसा पुलीस आसा त्याच प्रमाणे हे भुरगे जे 24 तास फेरीबोटीचेर काम केला ते कोविडाचे खरे वॉरियर्स आसात. आम्ही तांकां ताळयो मारून येवकार दिवया. भावानो फाटली 4 वर्सां जाली आम्ही कॅप्टनाक प्रत्येक म्हयन्याक एक मेमोरेंडम दिता. सेक्रेटरी R&Dक एक मेमोरेंडम दिता आणि आम्ही तांकां सांगता की आमच्यो ज्यो मागण्यो आसात त्यो मागण्यो मान्य कर. कायद्यान अशें आसा की जर तर तुवें ओव्हरटायम केलो जाल्यार दुसऱ्या म्हयन्यान पगारान तो ओव्हरटायमाचो पगार तुका मेळपाक जाय. पूण हे R&Dचे खातें एक अजीब खातें. 27 महिने झाले ओव्हरटायम पेंडिंग आसा. आता 27 महिने म्हणल्यार मायज 1.5 वर्स मायज जाता. खंयचो डिपार्टमेंट खंयचो गव्हर्मेंट खंयचो कायदो सांगता की 27 महिने वो 4 महिने 5 महिने 6 महिने पेंडिंग ओव्हरटायम दवरचें म्हणून कोणूच सांगिना. पूण हे सरकारी खातें कॅप्टनाचें ऑफिस हे सगळे जाण अनागोंदी कारभार चल्लेलो आसा. कॅप्टनाक चड काजिनोचे पडला. काजिनोच्यो फायली रातीच्या भितर मूव जातात तांकां रोखडीच परमिशनां मेळटा. म्हणून जे भुरगे ह्या R&D खात्यात काम करता जाल्यार तांचो पगार घालपाक ह्या सरकाराक टायम ना. ही एक दुर्दैवाची गजाल आसा आणि तेजो निषेध आमी मारतात. भावानो आमकां युनिफॉर्म ना. आमी फ्रंटलायनीचेर काम करता जाल्यार आमकां युनिफॉर्म ना. आमकां स्टिचिंग अलावन्स ना. अशे खुबश्यो मागण्यो ह्या सरकारा कडेन आनी ह्या खात्या कडेन पेंडींग आसा आनी आमी वारंवार ह्या कॅप्टन ऑफ फोर्साक निवेदनां दिता ताका मिटिंगो घेता. पूण अजुनूय आमची एकूय मागणी ह्या कॅप्टन ऑफ फोर्सान मान्य केल्ली ना आनी ताजो निशेध मारपाक आमी हांगा जमलेले आसात. आमी थोड्या वेळान कॅप्टनाक वचून मेळपाचे आसा. वी आर गोइंग टू सबमिट अ मेमोरेंडम टू द कॅप्टन आणि आम्ही तिथून क्लियर बरयला जर तर आमच्यो मागण्यो मान्य जाल्यो ना
जाल्यार मागीर आमकां दोश दिवं नाकात बिकॉज then we will go for indefinite agitation. And today we are just holding a symbolic demonstration to warn the government, to warn the captain of ports that look, please, whatever pending demands are there, हे genuine demands आसा ते बेगींतल्या बेगीन तुम्ही पास करपाक जाय. आमचो ओव्हरटायम आमकां मेळपाक जाय. कोर्टाची ऑर्डर आसा, इंडस्ट्रियल ट्रायब्युनलाची ऑर्डर आसा की ह्या भुरग्यांक त्याच्या पगार जो घालता त्या पगाराच्या 1.5 पट ओव्हरटायम दिवपाक जाय म्हणून. आता काही शाणे ऑफिसर हांगा बसले कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान, ते कोर्टाची ऑर्डर मानिनात. आता खंयचे शाणपण तांकां सुचला ती कोर्टाची ऑर्डर मानिनात. इंडस्ट्रियल ट्रायब्युनलाचो अहवाल आसा जो बायंडींग अहवाल आसा जाल्यार हे म्हणटात ना तो 3 वर्सां खातीर. अरे कोर्टाची ऑर्डर खंयची 3 वर्सां खातीर 6 म्हयन्या खातीर आसना, ती शासनां आसता. आनी तुमकां जर ती मान्य ना जाल्यार तुमी ती चॅलेंज करपाक जाय. आनी हांगा बसून फायलीचेर कितें भिरकोवप आनी सरकाराक सांगप 2 वर्सां खातीर आसा 3 वर्सां खातीर आसा, दॅट इज नॉट एक्सेप्टेबल. आमचे आंदोलन जे आसा हे आम्ही आंदोलन फुडें व्हरतले. हांव मागता आमचो कॉम्रेड आसा, कॉम्रेडान 2 उतरां सांगची. इंडियन एव्हिएशन एम्प्लॉईज युनियन, इंडियन एव्हिएशन एम्प्लॉईज युनियन, रोल बोर्डा, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय. इश्टानो, जो आम्ही धरणा धरला कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा फुडें, जो निषेध मिटींग आम्ही घेतात आणि खूप टाइम आम्ही राहून शेवटाक आमकां आमचो आवाज उठोवचो पडलो. 27 महिन्याचे ओव्हरटायम आमच्या रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट कामगारांक या रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटान दिवंक ना. हाचो अर्थ कितें? काम करून घेतात, ओव्हरटायम करता कामगार, फेरीबोटी साडी नासतना वेतात जाल्यार तांकां टायम टू टायम ओव्हरटायम ह्या रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटान आनी सरकारान, गोंयच्या सरकारान दिवपाक जाय. आमी मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडला, आमी सेक्रेटरी ऑफ IWT तेज्या नजरेक हाडला. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स ह्यो जबाबदार आहा. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक आमी जबाबदारी दिता, जबाबदारी आमी थारता आनी ताका लागून आयज आमी येवन कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा फुडें आमी ह्यो आंदोलन करता. दुसरें म्हणल्यार कामगारांचो रोस्टर ना. तिसरें म्हणल्यार रोस्टर अजुनी 3 वर्सां जाली रोस्टर करूंक ना. कामगारांचे कॉन्फिडेन्शियल रिपोर्ट CR पेड्ड्यार केला. मोर दॅन 200 कामगारांचे CR पेड्ड्यार केला कांय अधिकाऱ्यान. आणि हाका लागून vindictive nature of officials of the R&D department, we have come here to oppose it, to denounce it, and ताका लागून आमी आज येयल्यात. त्याच बरोबर आमी गेल्या 7th पे, गेल्या 6th पे, आमकां 5th पेचो आयज ओव्हरटायम मेळटा. 5th पेचो ओव्हरटायम मेळटा. आम्ही केस घाला, पण मुख्यमंत्र्याक आम्ही सांगला ह्यो प्रॉब्लेम सॉल्व कर. मुख्यमंत्री म्हणटा आपण ओव्हरटायमच बंद करता आणि 3 शिफ्टी करता. वी आर रेडी. आर यू रेडी? वी आर रेडी. कम ऑन, वी टेक द चॅलेंज. पण फेरीबोटी चलोवंक जाय. फेरीबोटी बंद जावपाक जायना. आणि जर 3 शिफ्टी घालून
जर काम आमी करचें पडटा एक्स्ट्रा शिफ्ट जाल्यार आमकां ओवर टायम तुमी दिवचो पडटलो तें तुमकां चुकलेलें ना हाका लागून गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन is functioning in the state of Goa even before liberation. गोंयची सुटका जावच्या पयलेसून हो युनियन चलता गोंयांत आनी हांव ह्या युनियना बरोबर 46 वर्सां आय एम एसोसिएटेड विथ इट 46 years but I have never seen any time overtime not being paid for 27 years 27 months this government this captain of ports they are sleeping न्हिदल्यात ताका लागून आमी आवाज दिता जॅम काडपाची बंद करात आनी आमची कामां करात आमी टायम टू टायम काम करता वी आर आयज कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स अनफॉर्च्युनेटली he is more worried about casinos not of the ferry boats आमचो कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स जेम्स ब्रागांझा is more worried about casinos not about the ferry boats we want to straighten out we want to tell the captain of ports casino फाटल्यान धांवू नाका आमचे प्रॉब्लेम जे आहात ते दिसपट्टे ते मिटाय otherwise we will not keep quiet स्लोगन मारया आमी गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन आमचा ओव्हर टाइम आमचा ओव्हर टाइम आमचा 6 पे 7 पे ओव्हर टाइम आमचे सीआर साफ करात आमचे सीआर हुकुमशाहीचे अधिकारी भायर मारात हुकुमशाहीचे अधिकारी म्हाका आयज कॅप्टनान फोन मारलो आनी म्हणले तुमी हांगा प्रोटेस्ट घेतात हांगा आपल्या डिपार्टमेंटा फुडें हांवें म्हणलें वय कित्याक घेतात आमचे म्हणलें प्रॉब्लेम मिटोवंक ना तुमकां कोणें सांगला प्रॉब्लेम मिटोवंक ना आपूण केन्नाय रेडी आहा उलोवपाक आमी म्हणलें आमी ऑलरेडी नांगर घालो आंदोलनाचो रोखडो तो उबे करूंक जायना कित्याक नांगर बरो जड आसता ताका लागून आमी आंदोलनूय करता आनी तुकाय मेळटा आनी ताका लागून वी बिलीव इन स्ट्रगल and we believe in negotiation. We negotiate and we struggle. Therefore, आता आमी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक मेळटा मेळया मरे आनी ताका आमचो निवेदन दिता आवा मेमोरंडम आनी ताका सांगता बाबा आमचे प्रॉब्लेम बेगीन मिटोय जेम्स ब्रागांझा आमचो पाय आमच्यो मागण्यो आमकां जाय जेम्स ब्रागांझा आमचो पाय सो ताका हांव सांगता आमी तुका पाय म्हणला जेम्स ब्रागांझा आमचो पाय जेम्स ब्रागांझा आमचो पाय सो ताका सांगता तुका आमी जेन्ना पाय म्हणला तुजो विरोध काय ना आमी आमचे प्रॉब्लेम मिटोय आमकां आनी काय ना आमची पॉलिटीक काय ना पॉलिटीक ते वेगळे करता तुका कासिनोचे पडला आमचे थंय मातशें जास्ती घाल आनी आमचे प्रॉब्लेम मिटय इतलेंच आमी सांगतात ताका लागून तो म्हणालो एक दोग-तीग जाणूच या चड लोक नाका दोग-तीग जाण आमी वचून मेळया तो भिता कोवीड खायत म्हणून ताका कोवीड ताका खावचो ना कोवीड कांय लोकांक खावपाचो ताका खाता लेट कॅप्टन नॉट बी वरीड लेट हिम डू हीज वर्क प्रॉपरली दॅट पीपल वील रेज हिम हाय ऑन देयर हेड्स अँड टेक हिम टू प्लेसेस वेर ही हॅज नॉट सीन एनी सो आमी वचून मेळया आनी ताका आमी मेळोन निवेदन दिवया आनी आमची फुडली चळवळ करया आमी एक सांगूंक सोदता जरी तर आमचे प्रश्न मिटना जाल्यार आमी गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन वी आर अ फायटींग युनियन वी आर अ मिलिटंट युनियन आनी आमी थारायला की आमी सोमतो स्ट्रायक नोटीस दिवपाचो म्हणून आर यू रेडी आमी सोमतो स्ट्रायक नोटीस दिवपाचो Which are the points that you are demanding? पहिलो पॉइंट
आमचो 27, 28 आता ह्यो म्हयनो 28 तारीख 28 म्हयनो 28 म्हयने ओव्हर टायम दिवंक ना कितलो आसा कितलो आसा ऑलमोस्ट सगळ्यांचं पेमेंट सगळ्यांक कोणाकूच दिवना नॅव्हिगेशन R&D कामगार कितले स्टाफ R&D फ्लोटिला देर आर मोर दॅन 300 सो 350 कामगारांक त्यांनी ओव्हर टायम दिवंक ना आणि 27, 28 म्हयने आम्ही चूप करून काम करता मौन करून काम करता बरें दुसरें आमचो 6th आणि 7th पे प्रमाणे ओव्हर टायम कॅल्क्युलेट जावपाक जाय आमकां 6th पे लागू केला 7th पे लागू केला पूण आमकां 6th आणि 7th पेचो ओव्हर टायम मेळना ती केस कोर्टांत आहा पूण आमी म्हटला कोर्टान सांगला की कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आणि रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाक की प्लीज सिट डावन अँड सेटल द मॅटर जो गव्हर्मेंट ते सेटल करिना दॅट इज वाय वी आर ऑल्सो फायटिंग ऑन दॅट तिसरो पॉयंट आहा आमचे स्टिचिंग अलाउन्स दिवना युनिफॉर्म दिवना मॅथ्स अलाउन्स दिवना म्हयन्याच्या म्हयन्या 2 वर्सां दिवंक ना स्टिचिंग अलाउन्स मॅसिंग अलाउन्स दिवना 2 वर्सां फूड अलाउन्स दिवना हे सगळे त्यांनी दुर्लक्ष दाखयला CR कामगारांचो बेड्डार केला काय अधिकाऱ्यांनी देर आर मोर दॅन 200 वर्कर्स 200 कामगारांचो CR बेड्डार येता कोणे तरी मुद्दाम केला CR बेड्डार आम्ही रात दीस काम करता काम करपी चुकोवंक शकता पूण तूं CRS बेड्डार करता इट इज नॉट एक्सेप्टेबल आणि तशे अशे बारीक बारीक खुबशे प्रॉब्लेम आहात रोस्टर तयार करूंक ना रोस्टर आता 2 वर्सां जाली जे ड्युटी करता हांगा बेती पणजे शहरांत आनी कितें थंय तेणीच ड्युटी करची पडटा तांकांच थंय ख्यास्त लावची पडटा स्ट्रॉंग आतां कांय रूट आहा व्हेरी टफ रूट आनी त्याच बरोबर सफिशियंट सेलर दिना ती 2 सेलरांनी काम करून घेता जाता 3-4 सेलर आसपाक जाय हे सगळे गांतोड हांवें व्हडली तुमकां कॉपी दिला हांवें डिमांडाची आणि प्रेस स्टेटमेंट दिला तुमचे कामही कमी केला हांवें आणि बऱ्या भशेन तुम्ही ते पेपरार घालचे आमचे आणि आमकां सपोर्ट करता तुम्ही सदांच सपोर्ट करीत येयल्यात तुमकां हांव लांब आयुश्य मागता आणि बरो फुडार तुमकां मागता आणि तुमचेय कितें डिमांड आहा जाल्यार आमी सपोर्ट करता फुल्ली सपोर्ट करता देव बरें करूं तुमकां आतां आमी कॅप्टनाक वचून मेळटा लाल बावटा त्याला 21 दिवसाची 21 दिवसामध्ये सेटल जायना जाल्यार आम्ही संपार जाणार संप करपाचा आमचा जन्मसिद्ध अधिकार आहे आमचा USP आहे आमचा युनिक सेलिंग पॉइंट आहे आम्ही स्ट्राईक करायला फाटी नाही आम्ही स्ट्राईक करायला पुढे आहे आम्ही स्ट्राईक करूनच आमचा प्रश्न मिटवून घेतलेला आहे आता पुढे सुद्धा आम्ही स्ट्राईक करणार आंदोलन करूनच आम्ही आमचा प्रश्न हासिल करणार फेरीबोट बंद करणार तुम्ही जरूर फेरीबोट बंद करणार आणि आमचा एकजुटीचा आहे कामगार एकजुटीन आम्ही हे सगळे काम करतो हे काम करून घेतो आम्ही या गव्हर्नमेंटला या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सला या रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटला असं सवलतीन सोडू नाही असं आम्ही असं त्याला काय आम्ही सोडणार नाही आम्ही लढणार आहे आम्ही लढाकू कामगार आहे लाल बावटा गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन सोडचना रे सोडचना तुमची परवानगी घेता आणि हांव कॅप्टना वचून मेळटा इज इट ओके बरें अशें या आमचो एक फोटो काडात असो
सीआर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नेविगेशन एम्प्लॉइज यूनियन व्हडल्यान ताळयो मारा. थँक्यू कॉम्रेड, थँक्यू. चले आणि वर्षांनी थँक्यू. जमलेले आसात आपल्यो कांय मागण्यो ठोस मागण्यो आसा. आयज आर.एन.डीचे कामगार हांगा जमलेले आसात कांय ठोस मागण्यो घेवन आनी तातूंत प्रमुख मागणी आसा की 27 म्हयन्याचो ओवरटायम जे आर.एन.डी डिपार्टमेंटान तांकां फारीक करूंक ना तो ओवरटायम तांकां फारीक करपाक जाय. कोर्टाची जी ऑर्डर आसा इंडस्ट्रियल ट्रायब्युनलाची ती 1.5 टायम्स ओवरटायम पे करपाक जाय प्रत्येक म्हयन्याक. तो ओवरटायम हे खात्यान कॅल्क्युलेट करूंक ना आनी दे आर पेईंग द ओवरटायम ऑन द ओल्ड पे कमिशन्स रिकमेंडेशन दॅट इज ऑन 5th पे कमिशन बट दे आर एंटायटल फॉर 7th पे कमिशन्स रिकमेंडेशन आनी कॅल्क्युलेशन 7th पे प्रमाणे जावपाक जाय. जरी आमी कोर्टान केस जिखल्या तरी कोर्टाची ऑर्डर हे सर खातें मारपाक तयार ना. ताजो निशेध मारपा खातीर आयज आमी जगल्यात. ताज्या बरोबर खुबश्यो आनीक मागण्यो आसात की युनिफॉर्म ना, स्टिचींग अलावन्स ना, मागीर मॅस अलावन्स ना, कामगारांचे CR मुद्दम पिड्यार केल्लेले आसा ते CR दुरुस्त करपाक जाय आनी त्या बसत आयज हे डेमॉन्स्ट्रेशन आसा आनी आमी आतां वचून एक मेमोरेंडम कॅप्टन ऑफ कोर्टाक दितले आनी ताका सांगतले की बेगींतल्या बेगीन हे सगळे पेंडींग डिमांड्स आसा ते सुटावे जावपाक जाय आनी जर तर सुटावे जाले ना जाल्यार वी आर गोईंग टू गो फॉर एन एजिटेशन विच वील बी अ डेमोक्रेटीक एजिटेशन आनी ताची नोटीस आमी खात्याक दिवपाची आसा. कितल्या दिवसाची मुदत दिता खात्याक? 21 days नोटीस वील बी गिवन. 21 days जाल्या उपरांत तुम्ही जावंक ना. Then we'll take a larger decision and we'll go for the execution. Thank you. Comrade, big bye. Oh, I just finished. They want just a clip on that. कॉम्रेड कितें जाय आमी लगातार वर्सां रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाक विनंती करतात तुमी आमकां टायम टू टायम ओवरटायम घाला. एग्रीमेंट जाल्यात 3 म्हयने वयर आमचो ओवरटायम दवरचो ना म्हणून ह्याच कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान सायन मारला जेम्स ब्रागांजा. जाल्यार तो कितें पळय करार आहा एग्रीमेंट आहा तो पाळिना. आतां खंय आमी बॉम्ब मारपाची? मुख्यमंत्र्याक आमी सांगला, मुख्यमंत्र्यान सांगला तुमचो ओवरटायम इमिडिएटली पास करता. सेक्रेटरीक मेळ्ळे, सेक्रेटरीन म्हणलें तुमच्या ह्या 5 दिसां भितर ओवरटायम घालता. जाल्यार आजुनूय कांय ओवरटायम मेळना. 27-28 म्हयने आमचो ओवरटायम मेळना म्हणल्यार कामगार वगैरे रावतले, युनियन वगैरे रावतलो. ताका लागून आमी बोबाळ केला. दुसरो 6th पे आनी 7th पे आमकां लागू जावपाक जाय. लागू केला पूण तेजो ओवरटायम दिना म्हणल्यार 1/3 ऑफ आवर सॅलरी एवरी मंथ इज सप्रेस्ड, नॉट पेड. आनी ताका लागून आमी केस घालतकूच जुईजान सांगले ही पळय केस आहा हांगा नाका आमी तुमी गव्हर्मेंट आनी तुमी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी तुमी रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट आनी युनियन बसून उलयात आनी सेटल करात आनी रिपोर्ट दियात. ते आजुनूय मेळना. दे हॅव नॉट टेकन एनी इनिशिएटीव टू रिझॉल्व द मॅटर. त्याच परी CR 200 कामगारांचे पेड्यार केल्यात. 200 कामगारांचे CR पेड्यार करतकूच कामगार वगैरे रावतले. दे वील कम ऑन द रोड बिकॉज CR पेड्यार करप म्हणल्यार तुका प्रमोशनाक आनी कित्याक सगळ्याक तुका आडकळ हाडटा. त्याच बरोबर तेणी 3-4 वर्सां जालीं आमचो रोस्टर करूंक ना. काम करतात तेच थंयच काम करतात तेच करतात. कामगारांक कांय तरी विसो मेळूंक जाय, कांय तरी आसरो मेळूंक जाय, कांय तरी सवलत्यो मेळूंक जाय. युनिफॉर्म दिवना 2-3 वर्सां जालीं. स्टिचींग अलावन्स दिवना, मॅस अलावन्स दिवना आनी फूड अलावन्स दिवना. हे अशें आसतना कामगार रस्त्यार येवन आयज दुसतात आनी म्हणटा आमचे प्रश्न मिटय. आमी स्ट्रायक नोटीस दिता 21 दिसांची आनी सांगता आमच्या 21 दिसां भितर प्रॉब्लम मिटना जाल्यार फेरीबोटी सगळ्यो बंद करतले. हे आमचे निश्चय आहा आनी निश्चित आमी डिसिजन घेतला
आणि ह्या डिसिजना प्रमाणे फुडली पावलां आमी मारतले. तुमी लोकांक आमचे बद्दल काळजीदारपणान सांगचें आणि आमचे इश्यू आहा ते हायलायट करचे अशें म्हणून हांव प्रार्थना करता. देव बरें करूं तुमकां. आतां आमी कॅप्टनाक वचोन तेज्या कॅबिनान मेळटा कित्याक ताणें आमकां आपयलां यो म्हणून आनी आपल्याक मेळ म्हणून. सो ताका वचोन मेळटा आमी. देव बरें करूं. कोण आहा कॅप्टनान आपयलां कॅप्टनान धाडूं नाका म्हणलां. इट्स ओके. तुमचो हांगा कोण आहा प्रतिनिधी पुलीस आहा न्ही हांगा तेजो कोण प्रतिनिधी आहा ताका आपय. प्रतिनिधी आहा जाल्यार आपय ताका. कॅप्टनाचो सेक्रेटरी कोण तरी आहा जाल्यार आपय आनी आमी ताका तेणें आपयला म्हणून आमी येयल्यात पावले न्ही. सो तुमकां हांगा दवरला भितर सोडनाका म्हणून. नो प्रॉब्लेम. ताका येवं दी. कॅप्टनान फोन कित्याक केल्लो यो आनी ताका विचारून काय फायदो ना. आमच्या कामगारच ते रिप्रेझेंटेशन धाडून दिया No, wait. They may not have got अरे लागी यार उभे राहा रे. फोटो मारता फाल्यां आमकां दर्शन सोडली चल घरा सगळे घेऊन नका तुम्ही आता. Captain, you called us and you have kept the police in front of the gate. What happened? You have called me. You told me to come and meet you. No, that is okay. Hello. You want? I have a letter addressed to you. Can you send somebody? Okay. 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 No problem. No problem. No problem. Absolutely no problem. तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा तुका हे मीटिंग जावच्या पयले आपयल्ले. मीटिंग जावच्या पयले आपयल्ले ताका तूं येवंक नाय आनी ताका लागून आपूण तुका मेळचो ना. ताणें हेंय सांगलां तुवें कोणाक जाय थंय वचून कंप्लेंट करपा जाता. म्हणल्यार तेजो इतलो व्हडलो पदवेदार जालो तो. सो वी हॅव नो प्रॉब्लेम. ताका सांगलें हांवें तुका आपी मेमोरंडम दिवपा हाडला. तो म्हणालो तो तूं डाकांतल्यान धाड
So we will send it to Drak. आमकां पयल्या फावटी आमी डाकान धाडूंक नाय. हाच्या पयलेंय धाडला, आतांय आमी धाडटा. आनी आमची जी पळय चळवळ आहा ती आमी चालू दवरता. चालू दवरता मरे. कॅप्टन मेळोंक ना म्हणून काय प्रॉब्लेम ना. आमी कॅप्टना मेळपाचो प्रोग्राम नासलेलो आयज आमचो प्रोग्राम आसलेलो पब्लिकली धरणां धरपाचो. तो धरणां आमचो आमी केला, प्रोटेस्ट करपाचो आमी केला. आतां ताका तो जर आमकां मेळना आनी ताणें ही हॅज एडमिटेड that he called the police not to allow us inside. That is what the captain of ports has done. Whereas the same captain of ports this entire captain of ports is open and freely available for the casinos. Anybody and everybody, casino चे कोणी असो, even एक पिओन or clerk सुद्धा असो, जाल्यार your captain तांकां entertain करता. But he is not prepared to entertain and speak to his own workers and the own union which is working in this river navigation department. So anyway, आमी हाचेर निषेध मारता. We condemn this act of the captain of ports. We will continue to resort to struggle and agitation because that is our USP and that is where we are. We are not going to get cowed down by his kind of high-handedness. That is what we want to say. Okay. We will take a decision. आम्ही डिस्कस करून गव्हर्नमेंटने हुंदराच्या रागान घराक उजो लावच्या पहिले विचार करया. गव्हर्नमेंटांनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट is only one of the officers in this department. So बापय आणि आवय त्या मागीर ताऱ्या बरे स्लोगन मारया. हॅलो डायरेक्ट स्ट्राइक कोण येयला? You are from the captain. He has asked me to come. We are going as per protocol. We are told to take so I will come with party. So as like you have to take the lead. So as like plus other memorandum no, I cannot come alone. No, you tell him that I have come with a small delegation. Small delegation. It's something. Okay? 5 people will come. 5 people will come. If he objects against 5, 4 will come. He said that you have defamed me. And an agitation is not a defamation. An agitation is a democratic exercise of the people. If we, the workers, have no right to agitate, and if an official is taking a high-handed attitude about it, or taking exception to our actions, then something is radically wrong. Because basically, people have to come, will come on the roads. And when they come on the road, they will definitely express all their resentment against whatever exploitation or whatever suffering they are going through. For genuine demand. We have not said, have you said any untruth here? We have not said any untruth. Whatever is stated is truth and fully the truth, nothing else. He will come back with a message that nobody, he doesn't want to meet, only you will have to come. Then we will send it to काय नाही तो म्हणता ताणें म्हाका आपयल्लें रे आनी आतां म्हणटा तो तूं येनाका म्हणून रातकुरी तुमकां दवरला हांगा. हांवें म्हणलें ओके. So I told him that we are 5 of us, including Gujarat, including me. You give us an opportunity to meet you. So then he has gone up. अरे
ते कामगारां खातीर आमी आहात तांकां नासतना आमी कशे येवपा आता टेल हिम ओनली 4 of us will come, 2 workers will come. तूं सांग यू टेल हिम आनी आमी वयता राव मातशें तूं सांग ताका सलमान आय एम रिक्वेस्टिंग हिम टू स्पीक पुलीस इंस्पेक्टर यू टेल हिम तूं वचून सांग आमी ताका स्ट्रायक नोटीस दिवपाक आमी सांगता कितें सांगता ताका कितें दिवपाचें आतां दिवया वी डोंट हॅव टू एक्सपोज आनी बॉन्ड दवरल्यार 108 म्हणून घेवचे ना आमी इतकें तुका म्हणटा राव रे सांग ताका डोंट स्पीक इन बिटवीन मदें कित्याक उलोवंक जाय तशें म्हणटा उदक मदें कोणा उलोवंक सोडना अरे टप्पे टप्पे मदें कोणा उलोवंक सोडना दोन स्लोगन मारिया रे कॉम्रेड्स let us shout through slogan Government of India Navigation Employees Union Zindabad Zindabad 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 आमचो ओव्हरटाइम आमचो ओव्हरटाइम आमचो ओव्हरटाइम आमची ड्युटी आमचो रोस्टर आमचो रोस्टर आमचो रोस्टर आमचो रोस्टर आमची ड्युटी आमचे स्टिचिंग अलाउन्स आमच्यो सवलत्यो आमचे हॅरेसमेंट करप बंद करात आमचे हॅरेसमेंट करप आमचे हॅरेसमेंट करप आमचे हॅरेसमेंट करप आमचे हॅरेसमेंट करप आमचो ओव्हरटाइम गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया नॅव्हिगेशन एम्प्लॉईज युनियन सोट जना रे सोट जना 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 कसिनो कॅप्टन ऑफ कितें गोंय आमचे कंप्लीट आहा अवदर आनी कोण कमिटीन कोण हांव एक नारो दिवपाचो तो आतां सद्याक परत दवरलाय तो मागीर टायम येतकूच तो दिवया आमी तुमकां एकूच म्हजो रिक्वेस्ट हांगा जे आसात आमचे नॅव्हिगेशनाचे कॉम्रेड आमी एक 10-15-20 मिनटांनी येतले पण तुमी मात शिस्तीन रावचे हांगा हॅलो कळ्ळें न्ही 26 फेब्रुवारी दिल्ली जाल्लें हांगा जावपाक जायना बरें
करया न्ही This height is okay. इश्टानो आम्ही कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स जेम्स प्रगांजाक मेळ्ळे आनी ताणें सांगलें तुमी इतलो व्हडलो बोबाळ कित्याक करूंक जाय आसलेलो तुमकां हांवें आपयल्लें हांवें म्हणलें येस आमी बोबाळ जर केला वी आर रायट इन मेकिंग दीस बोबाळ आम्ही बोबाळ केला ह्या खातीर 28 म्हयने ओव्हर टायम मेळोंक ना आनी त्याच परी रिप्रेझेंटेशन आमी सवस्कायेन पिसफुली दिता पूण ताचे कांयच तुमी नोंद घेयना आनी तूं आमचो बापोय जेम्स प्रगांजा तुवें आमचे प्रॉब्लेम मिटोवंक जाय म्हणून बापोय जाल्यार तुमी बोबाळ कित्याक मारता हांवें म्हणलें बोबाळ मारले आसतना आवय दूद दिना आनी ना म्हणून भुरगे रडलेल्या शिवाय आवय दूद दिना आनी तशेंच आतां कामगार ओव्हर टायम करता म्हयन्या फाटल्यान म्हयन्याक ओव्हर टायम मेळना जाल्यार कितें मागीर म्हणलो की आतां तुमकां इमिजिएटली 4 म्हयन्याचो ओव्हर टायम घालूंक लायता एकावंट जाल्यार उलोवन आनी तेज्या इमिजिएटली तुमकां आनी 4 म्हयन्याचो ओव्हर टायम मेळटलो आमी म्हणलें आतां दीस नी जर्क रिएक्शन वी डू नॉट वॉन्ट because we are agitating you give 4 months then another 4 months no whatever has to be given to the navigation workers has to be given not as an act of charity but as an act of right because we have fought and we have got this right जो पळय यो आसा कोण तो जस्टीस what is his name जस्टीस नेवगी ताणें आर्बिट्रेशन अवॉर्ड दिला त्या अवॉर्डान क्लियरली सांगला की navigation workers will get 1.5 times overtime whenever they work on overtime. Why 1.5 times? Why not double? Because it was an arbitration award which we had said we will accept fully. Government had said we will accept fully and we will not go to the court. The Mr. Neogi knew that it was 4th pay, then there will be another 5th pay, after 10 years there will be 6th pay, after 10 years there will be 7th pay, every 7th pay you don't go to a justice, you don't go to the court, प्रत्येक तुझं पे कमिशन येयलें प्रत्येक पार्टी वचून कोर्टा फुडें आमी उबे रावपाची गरज ना कित्याक ऑर्डर ऑलरेडी येयला एक पार्टी येयल्ली ऑर्डर इज बायंडिंग and no officer or no administrative officer or executive can change a judicial order हे आम्ही कॅप्टनाक क्लियर केला आणि कॅप्टनाक सांगला please go to the chief minister who is also the finance minister and talk to him and tell him that overtime is to be paid to the employees and overtime has to be paid just now we are paid as per 5th pay but we should be paid as per 6th pay, we should be paid as per 7th pay. Overtime cannot be denied to the workers. And here आम्ही कॅप्टनाक सांगला, कॅप्टनान सांगला that he will go and speak to the chief minister. He has also requested us to take an appointment with the chief minister. We will do it. But the point is, when he is the head of the department, when the secretary of IWT is also in charge of the department, they should do all that is possible with them. They should leave no stone unturned to see that the problems of the workers, of the flotilla staff are resolved. That is why we have also told Captain that in case these problems are not resolved, we are going to go on a strike. We will go on a strike. We will go on a strike. 21 days notice आम्ही दिता आणि कामगार आम्ही स्ट्रायकर वेतले. तितलेच न्ही आम्ही सांगला की आमचो सीआर जो पळय पेटार केला तो सीआर सारको घाल. You are the head of the department. It cannot be that so many workers CR has been shown as adverse remarks are made on the CR. Then about the roster we pointed out to him all the demands we put
We discussed with him and we are fresh with it. And we thank you for waiting for so long. Captain, who did not want to allow anybody, he had brought the police. Then he sent word, better late than never. He had a change of heart, change of mind. And then he said, all right, one person come. Then he said, two people come. Then he said, okay, navigation workers, flotilla staff representatives and union representatives come. So this is all in all. हांव माझ्या कॉम्रेडांक शाबासकी दिता, R&D कामगारांक, फ्लोटिला कामगारांक शाबासकी दिता. तांकां हांव नटमस्तक जाता, तांकां लाल सलाम दिता की बिकॉज दे आर फायटिंग वी आर एबल टू गो फॉरवर्ड. आनी हांव सजमता की फुडल्या दिसांनी आमची चळवळ फाकेवान जातली, फुडें आमी वतले आनी आमचे प्रश्न आमी मिटयतले. यू कॅन सेव So, comrades, thank you very much. I thank the media, all of you, with painstakingly you all have been here. हांव नटमस्तक जाता आनी हांव तुमकां काळजांतल्यान ओतरायता. मिडियाक आनी प्रेसाक ताळयो मारून तांचें अभिनंदन करा. आनी आमचो पुलीस इन्स्पेक्टर ताणें साहेबान फुडें वयर वचून सांगून he dissolved the problem. I am grateful to you. Thank you very much. Police are not our enemies. Police are our friends. Goblani, आमी तांकां बरो सपोर्ट करूंक जाय and we should also keep them with us because we have a bigger battle to fight against. Okay? Thank you very much. Thanks a lot. Comrade, thank you. Thank you very much. You all have been very patient with us.